từ soluia devato shankio Jerusalem kia paular palmaru what từ soluia devato shankio Jerusalem kia Jerusalem sha deva postiche takat samedoi meluk waspache Jerusalem sha deva postiche takat samedoi meluk waspache paular palmarum waktu soluya deva toshan gil Jerusalem kia. एम.एस. केरीत भाशेन बेडयतात म्हयन्याचो उगडास करून मिसेस फ्लावियन रोजी आरांजो तिका देवान सर्गीचें सूख फावो करूं म्हूण मागुया. तेच बराबर केरीत भाशेन मागूंक लायला जॉन रॉड्रिगेस ताका पोर्चुगल सिटीजन कार्ड मेवल्यार पुरो म्हूण. मावतीना कार्वालो सुखी काजारी जिविता खातीर. एडविन किडनी प्रॉब्लेम हाचे पासत मागूंक लायला पेकोणी पासत. निरंजन बरे भलायके पासत आनी राजेंद्र पेरेरा बरे भलायके पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाक आमी दिनवास आनी आर्गां दिवया. इतलो काळ हे मारेकार पिडीक लागून आमची पिलाची गोज बंद आसली. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांतान हांगासर सदांचे परी मिसां चालू आसतली. पाद्रांगलाच्या भक्तांक हांगासर येवंक सोंपें जातलें. पूण उगडास करूंक लायला मास्क घालून येवचें आनीक सोशल डिस्टन्सींग आनी गोज बोत्तोगोच उपरांत दुसरी मिसां आसतलीं त्या मिसाक रावचें लूट करचें न्हय. पयलोच उगडास करता हे देण्या खातीर आमी दिनबासतना पाद्रांगला वरवीं आमी मागवत आसल्या बेगीनूच आमची पिलाची इगोर्ज उक्ती जाल्यार पुरो म्हूण. हे देण्या खातीर दिनबासतना शंबर जाणांक जायते दुसरेय उपकार मेळ्ळ्यात. हे उपकारां खातीर आमी दिनबासता आनी जीं इंतेसांवां आमी कोडीत केल्यांत तेच बराबर तुमची दर एकल्याची इंतेसांव मनान घेवन बराबर देवाक पाद्रांगला वरवीं आमी मागतना हे मिसांत वांटो घेतना आमची हस्कोताय आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. इल्लोसो बेडूकीच रावून आमकांच आमी तयार करया मिसांत वांटो घेवंक. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पददार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मना चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासत बागेवन सुद्दां वार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia Kakluko Sonia Kakluko Krista Kakluko
kaklutku. Sogya, sogya, sogya kaklutku. Sogya, sogya, sogya kaklutku. प्रार्थूया. सोर पदवीदार देवा आमच्या बापा, तुजी ओगोनीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां बोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदांच कोणबाळेन वागोय आनी तुज्या भासावण्यांक सगल्या काळजान ओतरेकून सर्गीचें सूख आमी जोडूशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सभे आनी पवित्र आत्म्या सभे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. Amen. नेहमियासाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोगली पोरजा एकूच मनीस जाल्ले पोरी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलोल्या चौकार एकठांय जाली. सोरेस्पोरान इस्रायलाक फर्मायलोले मोइजेसाचे सुमूर्तीचे पुस्तक ताणें एजरास धर्मशास्त्रीक हाडूंक लायले. ताणें ते सोबे मुखार हाडले. सोबेंत दादले, बायलो आनी गिन्यानाक पावलोली भुरगीं आसली. हो 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस आसलो आनी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलोल्या चौकार दादल्या, बायलां आनी गिन्यानाक पावलोल्या भुरग्यां उजीर भोव सोकाडी ते दोनपार पर्यान पुस्तका वयले ताणें वाचले. सगलो लोक सुमूर्तीच्या पुस्तकाक चितान कान दितालो. मुद्दम उबारलोल्या लांकडी उपदेश आसोनार इज्रासाक उबो रावलो. इज्रास सगल्या लोकांवन उंच आशिल्ल्यान सगल्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उगडलें. ताणें पुस्तक उगडतोच सगलो लोक उबो रावलो. तेन्ना एजरासान सोरेस्पोराक व्हरत्या देवाक दिनवासलो आनी सगले पोजेन आपले हात उखलून आमेन आमेन अशें म्हणलें. उपरांत सगलीं बागोली आनी साश्टांगी पडून तांणी सोरेस्पोराक नमस्कार केलो. आनी एजरासान देवाच्या पुस्तका वेलें वाचलें आनी ताचो अर्थ असो दिलो की सगलो लोक वाचला तें समजलो. तेन्ना भोव श्रेश्ठ नेहमियास आनी याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री एजरास आनी लोकांक शिकवण दिताले ते लेवीत हांणी आखे पोरजेक सांगलें, हो दीस सोरेस्पोरा तुमच्या देवाक पवित्र करूंक भेटयल्लो दीस. दुखेस्त जावं नाकात, रडूं नाकात, कारण सुमूर्तीचे उतरां आयकतना तांच्या दोळ्यांनी दुकां आयलोलीं. उपरांत ताणें सांगलें, चलात, चोरप खायात, गोड सोरो पियेयात आनी कांयच तयार करूंक ना तांकांय तांतलें कितें धाडात. कित्याक हो दीस आमच्या सोरेस्पोराक पवित्र करून भेटयल्लो दीस. तुमी दुखेस्त जावं नाकात, कित्याक सोरेस्पोराचो संतोश
तुमचे बोड. आनी लेवितांनी सगल्या लोकांक थोंडायलो म्हणून शांत राव. हो दीस पवित्र, दुखेस जावं नाकात. आनी सगलो लोक जेवंक पिवंक आनी दुसऱ्यांकूय आपलो वांटो दिवंक गेलो आनी आपूण खुशाली करूंक लागलो, कित्याक आपणाक परबोट केल्लें ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सोरेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराची सुमूट सो बरी, देव जिवाची गोठाय. सोरेस्पराचे नेम सदांच खरें, नेण्ट्यांची जाणवाय. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराच्यो हुकूम स्पश्ट, उजोड, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. सोरेस्पराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सोरेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. भांगरा परस निर्बेल, भांगरावून काळांक तांची आशा. मोवा परस पड्यांतल्या मोवावून ओदीक तें गोडवें. जबाब. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा, नितीच्यो काळजाचो संतोष. उद्गार. Solvesporak soy, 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 soy. Solvesporak soy, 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 soy. Solvesporak soy, soy. Soy, soy, solvesporak soy, soy. Gori baboy, goshi sogli. Sore wodan, raulia wame. Idle more, idle more, idle more, idle more, idle sobe, sobe. Solvesporak soy, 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 soy. Solvesporak soy, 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 soy. Solvesporak soy, soy. Soy, soy, solvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण बेचो आसलो त्या नोगरांत आनी त्या सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तोर खूब पूण बावराडी थोडे. हे पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मळणेक बावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षें वो बोती वो बाणू व्हरूं नाकात आनी बाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार त्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणत. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावात, तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरां गोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात.
आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोही तुमच्या नोगराची धूळ पुरयान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोगरा परस सदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, केल्लो आयतार आमच्या गोंयच्या धर्मप्रांतांत लौकिकां खातीर भेटयल्लो, द लेयठी. आनी हांगासर आयच्या शुभ वर्तमानांत सुमयाचे जो अशेंच लौकिकांक ब्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसा त्या नोगरांत आनी त्या सुवातेर तांकां दोगां आपणा फुडें धाडली. आपूण वेचे आदीं ह्या लोकांक धाडटा आनी कांय बरी शिकोवन दिवन धाडटा. हीच ती आयज काल आमी म्हणूं येता लौकिकां, आमची क्रिस्ती भाव भयणां. इतली पोरजां पवित्र स्नान घेवन क्रिस्ताच्या राजकीय याज्ञीक वर्गांत आमी भितर सरल्या. याज्ञीक आमी सगळीं पवित्र स्नाना बरी. तर आमचोय वावर जावन आसा, जेजू हो सांगता ते भाशेन तांकांय पाठयतात. दोगां जाणांत एक ल्हान घोराबे कशें. आनी थंयसर आमचे घोराबे पयले सुवातेर मागण्याचे मनीस जावंक जाय. देवाचें राज फोलादीक जावंक, देवाचें राजाक फोड मेळूंक. आमचे बापा ह्या मागण्या आमी म्हणटा आमी, सायबा सर्गीचें राज तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. कितले पावट आमी दान मोन ह्या उतरांचेर आमी दिता म्हणूंक जाय म्हणून आमी म्हणटा. आमकां तर जेजू पाठयता जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या खासगी जिवितांत आनी आमच्या घोराब्यांत, आमच्या समुदायांत मागण्याची गरज. दुसरी गरज म्हणल्यार क्रिस्ताचें बळ तिरावणाचे संस्कारांत आमकां मेवता. पवित्र आत्मा आमचेर देंवता आनी आमकां घोट करता. बळवंत आसूंक गरज. देवाचें राज परगडटलें जाल्यार साहित्य जंयसर अनीत आसा थंयसर नीत हाडटलें जाल्यार आमकां हीच काळजी बळ पवित्र आत्म्यांतल्यान जेजू आमकां फावो करता. पयली गरज मागण्याची, दुसरी गरज बळवंत, दॅट वी बिकम करेजस. तिसरी गोश्ट आमच्या बळसांत पोतयेंत कांयच आसचें न्हू. आमचो फोकस दान मोन फकत देवाचें राज जें आमकां पवित्र स्नाना वरवीं आमकां मेवलां, देवाच्या उतरांतल्यान परम संस्कारांतल्यान. हेंच राज आमी परगटूंक आमचो हुस्को जावंक जाय. आवर फोकस शूड बी ओनली टू प्रोक्लेम द किंगडम ऑफ गॉड्स लव. हेर वस्तू सगल्यो आमकां गरजेच्यो, पूण देवान गरजेचें आमकां ह्या सासणाचें जिवीत देखून ताचेर आमी दान मोन घालूंक जेजू ग्रास करता. आनी शेवटाक आपणाकूच पाठ करचो. जेजून म्हणलां जी कोण म्हजी पाटलाव करतात तांणी दर दिसा आपणाचो कुरीस घेवचो आनी आपणाचो पाटलां घेवची. केन्ना केन्ना घडी तुमकां येवकार मेळचो ना. वयल्यान तुमचेर बोगलांडां घालून कांय उतरां उलोवन हें सगळें जेजूच्या पाटलांवदाराच्या जिवितांत आमी सोसूंक जाय म्हूण सांगता. आनी जो मनीस
आपणाकूच पाठ करता तेन्ना आनी ताणें वायट देखून केल्यार परतेंच आमी तांकां बरें करूंक शांतीचे चाकर कशें आमकां पाठयता. घडये आमकां खंयच्याय घरांत येवकार मेळना जायत तेन्ना देखून आमी एके भाशेन शांतपणी रावन थंयच तें कितें जालां तें सांडून दूड थंयच सांडून तें आमच्या काळजान मनान घेवन वचूंक न्हय. तें थंयच सांडात आनी हे फुडें वचात. आनी जेन्ना तुमकां हे भाशेन येवकार दितात तांगेरूच रावात. जें कितें दितात तें खातात खायात. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हे बेआस्तोर जावन आसात आमी जोणेकले. आयज आमकांच आमी विचार करुया. हें मिसांव तांकां दिल्लें तें पवित्र सभे वरवीं हें मिसांव आमकां दर एकल्याक फावो जालां. जे गूण आमकां देवान दिल्यात ते कशें आमी हेच पवित्र सभेचे बऱ्याक आमी वापरतां काय. पाद्र आग्नेलाच्या जिवितांत आग्नेल म्हणजे शांत बोडवो कसो. ताच्याय जिवितांत आटे बिटे त्रास कोश्ट आसले तेन्नाय तो आपणाचे शांत परी मागण्यांचो मनीस ओस्कोत करो कुडीन पूण पवित्र आत्म्यान बोडवंत कसो. कोणूय तरी कितें वायट करतालो अनीत करतालो काळजी घेवन तांकां तो फुडो करतालो. दान मोन फकत सर्गीच्या राज्याचेर धरून आनी शेकी आपणाकूच पाठ करून जेजूचो पाटलाव करूंक दुसऱ्यांक तो देख जावन आसलो आपल्या उतरांतल्यान आपल्या करण्यांतल्यान. तर आयज ताकाच फुडें घालून आमी मागुया. लौकीक बाबा भयणां कशीं आमी जागृतायेन जें आपोणें आमकां दिलां तें आमी पाडूंक. बागयोंत जुआंव पावलो दुसरो पापसाहेब आहा तेन्ना म्हणटालो पवित्र सभा एक ओरिस्ट जिगांट कसो. द चर्च इज अ स्लीपिंग जायंट. स्लीपिंग जायंट. इतलें बरें करूंक जातालें पूण सुसेगाद आपणाक कित्याक पडलां. तर आयज ह्या बेआस्तोर जाणांक जेजून पाठयल्या तेच भाशेन आमकांय पाठोवंक जागृतायेन आमी हेंच देवाचें राज आमच्या जिवितांत आमच्या घोराब्यांत आनी आमच्या समुदायांत आमी परगट करूंक पाद्र आग्नेला वरवीं गोठाय आनी बोड मागुया. Jesus sovereign, am soju, Deva casa avocha. म्हज्या बाबा भयणीनो, मुझ्यान तुमचें बलिदान सोर पदीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण वेळा देवा आमी तुका बोंबतां त्या जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगळ्या देण्याची निरंतरी व्हांवती जोर हे आमी मागतां त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काणी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटाव. तीर बरबाशान ताचे मोहिमेवंत येण्या कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Tuja svoj Boga, u sorgi duka zoj, u sorgi duka zoj, sorve spora činavi, ljeta taka zoj, u sorgi duka zoj, o sorgi duka zoj. बाबा कोरोस तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देडी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोवूस मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसुडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Tuja kusa, ani ponocivon pona vorvi, tu venaka sodoi de somia. Sosaraja, sodvonara, amchi sodvodgo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडचडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुजे तिचो निश्कलंक पती, भाग्यवंत दौरम दुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून हेंच देवाचें राज आमी आमच्या जिवितांत आमी अनुभवूंक आनी परगटो म्हूण जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो मोगाळ जेजू जाणें शुभ वर्तमानांत ब्यास्तर जाणांक पाठयले तेच भाशेन आमकां दर एकल्याक क्रिस्ती बाबां भयणांक पवित्र स्नाना वरवीं आनी तिरावणाच्या संस्कारांत बोळ दिवन कुरपेन भरून आमकांय पाठयता. हेंच देवाचें राज परगटूंक होच जेजू आमची गोठाय आनी बोळ. हे जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोरसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याचें तशेंच कुडीचें सोर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीत ओखद जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समरुपून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच स्वर्गार ताचे वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पाद्राग्नाला वरवीं उपकार जो मेळ्ळा ताची कळोवणी. मारिया वी ग्रेसियस नार्वा दिवार्थान कोडीत करूंक लायता. म्हज्या पायक 84 वर्सां आसात आनी ताका अकस्मात एर्नियाचे प्रॉब्लेम जाले. ताका ऑपेरेशन करचें पडटलें म्हूण दोतोरान सांगलें पूण ताची पिरायेक लागून दोतोर फाटीं सरतलो
ऑपेरेशन करूंक. ऑपेरेशन केल्यार सक्सेसफूल जायत ती गॅरंटी दिना जालो. पूण म्हजे पांयक जायते त्रास पडटाले. देखून असल्या वेळार आमी मान्या भोंवत आग्नेलाक फुडें घालून मागलें, खरेंच आमकां मान्या भोंवत आग्नेल पावलो. ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी सक्सेसफुलूय जालें. आनी आतां म्हजो पांय बरो जायत आसा. मान्या भोंवत आग्नेला वरवीं मागलेलो उपकार फावो जाला देखून देवाक आमी दिनबासतांव. आनी बेगीनूच देवान मान्या भोंवत आग्नेलाक सांताचो मान फावो करूं म्हूण मागतां. ह्या आमच्या भयणी बाराबर आनी आमच्या जाणट्या पांय बाराबर आमी देवाक दिनबासतांव. पात्रांगणा वरवीं उपकार तांकां फावो जाला. तशेंच तुमकांय जायते जाणांक उपकार फावो जाल्यात. हें सगळें मनान दवरून देवाक दिनबासूया पात्रांगणाच्या देण्या खातीर. आनी त्याच बराबर तुमची इंतेसांवां आसात, तुमची मागणी आसात. पात्रांगणा वरवीं देवाक ती आमी कोतकोत्यान बावार्थान ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवन उबारुया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवीदार देवा, आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मांदाबोळ दिनबाशी मोनान आमी वळखतांव. आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानतां. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्या भोंवत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनबासतांव. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्या भोंवत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागतांव. तशेंच आतां मान्या भोंवत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें आमी पात्रांगणा वरवीं मागूंक सोदतांव भावार्थान बरमेशान ओगेपणान देवा मुखार आमी दवरुया. एक खुणाक कशी फावो कर म्हूण आमी विनयतांव. सांताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी आमी मागतांव व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या भोंवत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड परगोटणे उदेशी हे आमी मागतांव आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. पिडेवंतांचेर केरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा, आमची अस्कोताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागतांव. ह्या आमचे पिडेवंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओथम्याचें तीरपण, दुखी कोतीनी सोसणिकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, करमोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोश्टां दुखान ती तुजेरूच बावाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकपटान ते सदांकाल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणू. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती, मोग आनी बोगसणे आनी पेकोवणी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देवाचें राज, मोगाचें, शांतीचें हेंच परगटूंक तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. Jezucia Bogdan, tuže aj spor soltan, nisodný gomný, tu sam nasa, sorgaš vadra kojta, nisodný gomný, tu sam nasa, sorgaš vadra kojta. Ula samče veva mukar ponya
som czy